लोकांचं पुरेपूर सहकार्य असता, लोकांनी जागेचो एनओसी दिवपाची असता आणि स्थानिक जो कोणतं MLA किंवा स्थानिक मिनिस्टर यांच्या पाठबळाचेर जाता. कालचो जो इन्सिडंट जाला पळय नानोडा भटवाडी थंय तेतून मेजर अशें कांयच ना, म्हणून ते कितें व्हिडिओ जो कोणी शुटींग काडटाना ते रिकॉर्डिंग केला तेणी भितून थोडेशे आपले कितें तरी एडिट करून जस्ट जोकिंग करून तेणी तो व्हिडिओ व्हायरल केल्लो आसा. तितून प्रत्यक्षान पळोवंक गेलो जाल्यार हांव आहलो, आमचे बिचोलेचे मानाजी आमदार दोतोर आसले पूण आनी ग्रामस्थय आसले, पूण भितर इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाच्या थोड्या स्टाफाकूय मातशें लागला. म्हणून सगळ्यांक हॉस्पिटलान व्हरोन सादारण 11 ते 11:15 पर्यंत सगळ्यांक घरा धाडलेले आसा. आनी आमचे एक नानोड्या भटवाडीचो नाना म्हणून आसलो, तो जो जो वयस्थ आसल्या कारणान ताका ते कितें जालें 1-3-4 लागल्या उपरांत तो मातसो भियालो आनी दुसरो आहलो पेडणेकार, ताका मातशे बायपासाचे प्रॉब्लम आसा. सो ताका लागून रेडकारा कडेन तेंच्यांनी फॅमिलीन पर्पजली आपूण घेवन गेल्या तांकां फुडल्या ट्रिटमेंटा खातीर किंवा कितें तरी सायड इफेक्ट जावंक जायना. आनी हितून जो व्हायरल जाला व्हिडिओ किंवा लोकांक जे अशे मॅसेजी आयकून जे लोकांकूय मातशे खंत किंवा काळजी लागल्या तेंच्यांनी कांयच काळजी करपाची गरज ना. दोतोरूय सुखरूप आसा आनी हांव पद्माकर मळीक उलयतां तेन्ना हांव बी सुखरूप आसा, कांयच काळजी घेवपाची किंवा भिवपाची गरज ना. पूण अंदाज असो आसा कोणी तरी तेचेर फातर बी कितें तरी मारला जावंक शकता किंवा ना जाल्यार ते जरी निसर्गान जरी ते आपल्या वातावरणान जरी ते भोगत असले किंवा ते मधमाशे असले ते मोव करीत असले तरी ते सहजही कोणाचेर हमलो किंवा कोणाचेर घातक अशें केन्ना केल्लें आयकूंक ना. जेन्ना तेंचे कोण तरी वाटेक वयता किंवा तांकां मुद्दम चाळयता तेन्नाच ही कृत्य घेतली वयता. कोणी मुद्दाम केला म्हणटा अशें मे बी जावंक शकता, कित्याक खूब वगत ते खूब वर्सां म्हणजे खूब दिसां पासून ते थंयच आसा आनी आमी प्रोग्राम सुरू करच्या पयलीं तांकां पळयल्ले थंड ते आसले, तेंची कांयच हालचाल नसली किंवा ते आपल्या भितून मग्न आसले. पूण जेन्ना आमचे प्रोग्राम स्टार्ट जालो तेन्नाच्यानूच तेंच्यांनी अशें एक गाळो घातलेलो आसा. The voice for coin.